नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज हांव गोवन स्टायलीन घोटाचें सांसव करतलें। घोटां हांवें बरीं धुल्यां आनी सालां काडून घेतल्या आनी अर्दी वाटी हांवें जितलीं घोटां आसा तितल्या प्रमाणे तुमी अदमास करून सोय घेवपाची। हांवें इतली सोय घेतल्या आनी अर्दो चमचो हळद मिरसांगेचो पावडर घेतला आनी पाव चमचो हळद घेतला। मागीर अर्दो चमचो सांसवां घेतल्या, पाव चमचो घेतल्या मेथी घेतल्या आनी हिंग घेतल्या। पयलीं हांव ही सोय आनी मिरसांगेचो पिठो आनी हळद हें वांटून घेतलें आनी मागीर ही फोडणी दितली आनी तातूंत इल्लें गोड, कारण कितें आसता आंबट गोड ही सांसवां हें आसता, घोटां आसता, म्हणून हें आज हांव तुमकां हाजें मिरसांग वांटून घेता आनी घोटाचें सांसव हें करून तुमकां दाखयता। घोटां अशीं मातशीं स्मॅश करून घेवंक जाय। अशीं तुमी तुमच्या परीने कशीं घेवपाची, म्हणजे हातान सुद्दां केल्यार जाता, पण हांवें ह्या स्मॅशरान अशीं हें करून घेवंक जाय। अशें मागीर कितें जाता तें वांटप घालतकूच हाची घोटांची चव ताका लागता आनी सांसव बरें लागता, म्हणून अशें हीं घोटां अशीं स्मॅश करून घेता आनी आतां तुमकां सांसव करून दाखयता। हांवें कायल दवरिल्ली आसा, तातूंत इल्लें तेल घालता, फोडणी घालूं आनी मागीर हेजेर सांसवां आनी मेथी घालता फोडणी दिवंक। मातशी ती मेथी भाजून येवनी आनी सांसवां मातशीं तडतडून येवनी। आतां हो हिंग घालता आनी हें मातशें हें जावनी, भाजून येवनी, म्हणजे तडतडून न्ही। आतां ही घोटां आसा ती हळुवारपणी अशीं घालता आनी अशीं परतून घेता। आतां तातूंत हें गोड आसा तें घालता आनी जें तुमी वांटप करतात न्ही, हें वांटप जाडसरूच करूंक जाय। अशें वांटप हें जाडसर करूंक जाय। तर आतां गोड घातिल्लें आसा, तर हें अशें घालून आतां हें वांटप आसा न्ही, तें वांटप हें घालता। इल्लेंशें उदक घालता तातूंत, हें आतां उदक घालता, चड पातळ करूंक जायना आनी हें शिजूनी अशें। मागीर इल्लें मीठ घालपाचें, बाकी सगळें घातिल्लें आसा, जराशें शिजूनी। आतां इल्लें चवी पुरतें मीठ घालता आनी सगळें अशें हें दवळून घेता। पातळ हें करूंक जायना आनी मिरसांग वांट्टना जाडसरूच वांटूंक जाय। हें पळय, आनी मातशें रावन शिजूनी मातशें, मागीर गॅस बंद करता। तरेन हें घोटाचें सांसव जाल्लें आसा, हें पळयात। ही जर घोटाची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा आनी अश्योच नव्यो रेसिपी हांव तुमच्या मुखार घेवन येता। आनी आतां हें जाल्लें आसा सांसव, गॅस बंद करता। तरेन हें घोटाचें सांसव जाल्लें आसा। अशें ह्या म्हाज्या व्हिडियोक तुमी सबस्क्रायब करा, लायक करा आनी हांव तुमच्या मुखार नव्यो नव्यो रेसिपी, गोवन स्टायल रेसिपी घेवन येता। थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडियो।